बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीन भावनो, दर दिसा तुमी सगळीं ह्या मिसान वांटो घेत आसात. तर आयजूय तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. देवान आमकां सगळें बरेंपण दिलेलें आसा, पूण तरी पूण आमचे मदें चिंतनांनी, उतरांनी, कन्यांनी खूब फाटीं बरें करचें आसतना वायटूय आमचें सगळें घडटा. मागीर आमकां दूख लागता. देव आमकां बक्षिता, पूण आमी ताचे कडेन बक्षणे मागूंक जाय. तर ह्या वेळार हात जोडून आमी आतां ताचे बक्षणे मागया. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय, सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोरफोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाचे जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदांच जेयशीं कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. वायट सोडून दियात आनी बरें तें करूंक मोन लायात. अशें तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगतात त्या पोरमाणें सर्वेस्पोर दोलबारांचो देव खरेपणी तुमचें सवें आसतलो. वायटाचो द्वेस दवरात आनी बऱ्याचो मोग करात. शाराच्या दारवंट्यार नीट सांबाळात. असो सर्वेस्पोर दोलबारांचो देव झुजेच्या उरलोल्या जोम्याची घडयेक दया करीत. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमच्या परबांचो हांव दुयेस कोत्ता. कांटांतलो दवरता. तुमच्यो दोबाजीक जमाती पळोवन हांव कुशाल जायना. तुमी म्हाका होम भेटयतात तेन्ना हांव तुमच्यो भेटोवण्यो नाकात्ता आनी धाट्ट्या मोठ्या वासराच्या आयदनाचेर हांव नोदोर पोरयान मारिना. तुमच्या गितांची बोबाट मोजे सोशिल्ली पयस काडात. तुमच्या किन्नोऱ्यांची संगीत म्हज्या कानार पडूंक दिवं नाकात. थांबनासतना व्हांवतल्या वाला भाशेन जाव दी तुमचें प्रमाणीकपण. देवाचें उतर हें. देवाचे वळकार. आमचो जबाब जातलो. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवून दाखयतलो. सगळीं म्हणुया. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. आयक मोजे पोरजे, सांगता तें आयक. इस्रायला, तुजे विरुद्ध रुजवात दिता. हांव देव, होय तुजो देव. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या आयदनांनी कसली चूक म्हाका मेळना. तुजे हुंबी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिणांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. कित्याक रानावनांतली सगळीं सावजां आनी हजारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवतात त्योय मोनजाती म्हज्योच. मळबावेली सवणी सगळीं म्हजे वळखीची. जमनीर चलतात ते सगळे म्हजे आदीन आसा. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हाका जर भूक लागली हांव तुका सांगपाचो ना. कित्याक वसुंधरा म्हजी आनी तिचेर बोल्लां तितलेंय. हांव कितेंय बैलाचें मांस खाता वो बोकड्याचें रोगत पियेता गाय. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार
तुज्या ओंटांचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीची कोत्ताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब: प्रामाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार. Sorbes Barak, soy Sorbes Barak, Sorbes Barak, soy. आपल्या रोचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपले उदार खोशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. Sorbes Barak, soy Sorbes Barak, Sorbes Barak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. गादारा प्रांतांत दर्याचे पेले तोडी जेजू आयल्या उपरांत देंवचार बसलोले सोमादींतले भायर सरून आयलोले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांकूळ ते आसले की कोणाकूच ते वाटेन वचूंक काळी जायनासले. आनी ते बोब मारूंक लागले, जेजू देवाच्या पुता, आमचे सोरी तुका कसलें काम आसा? वेळ पावच्या आदींच आमकां वळवळूंक आयलाय कितें? ते आसलोले थंय थावन मातसो पेल्यान दुकरांचो एक व्हडलो हिंड चोरतालो. आनी देंवचार जेजू लागीं अशें प्रार्थून मागूंक लागले, हांगा सोरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुकरांच्या हिंडांत आमकां धाड. आनी ताणें तांकां म्हणलें, वचात. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले आनी सगळो हिंड नेटान वचून कोसळा वेळ्यान दर्यांत उडकी मारून बुडून मेलो. राखणे पळून गेले आनी नोगरांत येवन घडलोलें तें देंवचार बसलेल्याक कितें जालें तें सगळें ताणें कळीत केलें. हें आयकून नोगरांतलो सगळो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळोवन फुडें आपल्या गांवां भायर वच म्हूण ताचे लागीं मागूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो भावनो, आमी ह्या वाचपान पळयलां कशे भाशेन देंवचार आशिल्ले मनीस इतले भिरांकूळ आसलेले आनी ते हे स्थितींत आसतना जेजूक वळखतात. जेजू ते शिल्यान वेतालो आनी ताका म्हणटा, जेजू दाविदाच्या पुता. ताका वळखतात ते आनी मागीर तांचे कडेन विनंती करतात, कित्याक हांगसर तूं आयलाय? हे भाशेन आमकां काडूंक सोदताय जाल्यार ह्या हिंडांत वचूंक दी आमकां. कित्याक लागून हिंडांत? देंवचार आनी दुकोर एकूच जातीचे कशे म्हणून तिचो तांकां दाखयतात. दुकरांनी वचून ते मागीर नाश जाता तांचो. आनी हो लोक गादाराचो तसलोच ते दुकोर खावपी आसलेले आनी अहें जाल्लें. आनी जुदेव आनी ते बाकीचे आसले तांचे मदें म्हणून हितून बरो संबंद नासलेलो. तें जावं. आतां आमी आमचें नियाळ करीत जाल्यार तुमी आयकलां आसतलें जोन ऑफ आर्क म्हणजे ते एक सांत फ्रांसाचें. धाकटेलेंच भुरगें आसतना ते खूब आवाज आयकताले भितरल्या भितर आनी ते आवाज कशे बंद जाताले ते वेताले आनी पाद्रीक कुमसार कोत्ताले. पाद्री केन्नाय बेजार जातालो कित्याक ते पोत्तून पोत्तून येताले म्हणून. कित्याक येता काय म्हणून विचारी, कित्याक तूं जे सगळें जेजू आसा, हांव जेजूक हें सगळें कळीत कोत्ता. आनी जेन्ना हांव जेजूक सांगता तेन्ना तो म्हजे सुरशिल्ले हे आवाज शांत कोत्ता. आनी मागीर ते रोखडेंच कोमयांक घेताले. त्या काळार कोमयां तसो घेवंक जायनासलेलो पूण ते जबरदस्तीन फादरी कडेन मागताले आनी थंय घेताले. मागीर शांत जाताले, पोत्तून आवाज ते येवंक लागताले. आनी हे भाशेन ते आवाज देवाचे ओ सैतानाचे ओ आपले
म्हणजे भितरल्या भितर हें तिका निरीक्षण करूंक ते भाशेन कुमसारांतल्यान तिका कळटालें. आमचेय मदीं तशेंच जाता. आमकां खूब पाटी आमी बेजार जाता, आमची चिंतना भावना चाल आमकां सारकी तोडफोडटात. तेन्ना आमी कितें करता, वचोन जेजूक पाद्री सरशी सांगता आनी मागीर ताका सांगल्या उपरांत आमी सगळीं शांत जाता. हे भाशेन आमी अणभवलेलो आसा जेजूक. तर ह्या वेळार आमी सदांच जेजू सगळें आमची चिंतना भावना दवरीत तर आमकां शांती मेळटली आनी तो आमकां आमचें जिवीत कशे भाशेन चलोवंक जाय तें शिकयतलो. तर ह्या वेळार आमच्या आतोशे उंटेन जोडया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. सगळें आमचे भितर आहा तितलेंय चिंतनाचें भावनांचें आनी चालीचें सगळें ताचे सवें दवरलेलें आसा. तो ताचेच सवें आमी तें भायर काडया आनी हे परी तातूंतली आमकां सुटका घेवन अदीक आनी अदीक जेजून आमी बरोवन ताचे सारकें जावया. आनी ह्या वेळार संवसारा पासून आमी मागया आनी म्हणया, सोरपोदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतऱ्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. ह्या वेळार भेटोवणे वरवीं आमचें जिवीत जेजूक आमी भेटोवया आनी जशे भाशेन हे मुंडो आनी सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत जातलें, तेच भाशेन आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजू सारकें जावंक आतां आमचें सगळेंच जिवीत ताका भेटोवया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोरकाल्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोमता, जिव्या बावाडतान ताचें पुनर्जीवन परगट्टा, थीर बोरवाशान ताचे मेवंत येणांक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय.
सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जोय हूँ सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोट पोरगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरतो, तुझे पुनर्जीवन म्हण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी येता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिचे पती बाग्योन झुजे, बाग्योन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळे भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून जें आमकां मागणें शिकयलां तें आमी म्हणीत आसा आनी जितली आमी तें म्हणटा तितली आमकां ताची खोलाय येता. ही खोलायेन सगळीं आमची तें सांग धरून जेजू सारकी आमी जावंक आतां ताका एकवटून म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घाऱ्या आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत घेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे परी सदां तुका मोगान एकवटोन सासणाक तोखता तसलो फळ आमी काडूं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद मागता. सगळें बरेंपण तुमकां फाव जालें पुरो म्हणून. तर आतां आमी हो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपुदिदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.